सर आता तुमी काणकोणा आयला आसा आनी काणकोणकारां वेगवेगळे विशय आसा हे मांडपाचे आसा केन्ना आनी हेचे फुडें येतले काय कितें लोकां मेरेन आयज मेनली म्हळ्यार स्कुलाचें फंक्शन आशिल्लें आमचे 10th स्टँडर्डाचे भुरगे पास जाल्या तांकां मेळपाक आयिल्ले आमी तांचें फंक्शन आशिल्लें आनी आमी काणकोण परते येतले खुबशे अशे विशय आसा जशें आमी प्रचाराच्या टायमार आयिल्ले ताचे पयलीं येताले एक्टिविस्ट आनी आतां जेन्ना आयला आमकां लोकांनीय सांगलां वी वील कम बॅक आनी सगळे मेळून हे विशय घेवन सॉल्व करपाक जाय बीट हेल्थ सेक्टर एड्युकेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर रोड उदकाचे जे आमचे डॅम जागो घेतिल्लो आजून ते इन्स्टॉल करपाक मेळना ते खुबशे विशय आसा मेळून कोणें आमकां सांगलें की जो कर्नाल घाट आसा थंय प्रॉब्लेम जाता करमल घाट थंय प्रॉब्लेम जाता थंय कशें जे ट्रॅफीक जॅम जाता पळय ते सगळे विशय आमी बराबरी घेवन लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह घेवन लोकांक घेवन आमी कशें सॉल्व करपाचें तें पळोवया जेन्ना प्रचाराक आयले तेन्ना म्हणलें तुवें फर्स्ट इश्यू जो आसा किंडेचो आसा काणकोणाक तो पार्लमेंटाक फर्स्ट मांडटलो म्हण काणकोणकाराचो हो मांडटलो काय कितें फुडें हय हय आमी आतां ह्याय फावटी खुबशे विशय मांडलेले आसा बजेट सेशनान आनी आमचे सगळे क्वेश्चन्स एक्सेप्ट जाल्ले आसा सो अशें आमी वी वील मेक यूज ऑफ दीस ऑपॉर्च्युनिटी टू सॉल्व लोकांची जी प्रॉब्लेमां आसा इश्यूज आसा ते आमी सॉल्व करपाक ट्राय करतले सगळो प्रयत्न घालतले सिटी प्लसा खातीर काणकोणच्यान उल्हास गांवकर.